गोंयच्या चडांत चड पंचायतींनी जी रस्त्या कडच्यान गटार बांदपाक आसात ताका लागून सामकी ओड लागिल्ली उरता आनी हातूंत चडशे पंच जे आसात ते पंच गटार बांदपाक मुखार सरतात. कारण गटार बांदपाचो जो प्रोसेस आसा तो सामको इजी उरता. दोन वटच्यान फळी मारली, बेत कालेलो घालो आनी तातूंत प्रॉफीट चड आशिल्ल्यान पंचायत चड अशी गटार बांदपा खातीर इंट्रस्ट दिता आनी गटार बांदपाची तांच्या मिटिंगेर पास करून ते गटार बांदपाक सुरवात करतात. पूण एक फावटी गटार बांदली की मुखार आनी ताजी चवकशी ना. तशेंच आयज काणकोण तालुक्याच्या पैंगीण पंचायतीचेर एक गालजीबाग, कोळसर, काटेबाग ह्या एरियेन हें घडलां. हांगा कितें जालां की हांगा पंचायतीन पयलीं गटार बांदिल्ली आनी ही गटारां आतां तुडुंब भरिल्ली आसात आनी तुमी पळोवपाक शकतात. तुका कोणी तरी घरा कडेन वचपाक माड कातन गटारान घाल्लो आसा. खरें म्हणटा जाल्यार प्रत्येकाक घरा कडेन वता तेन्ना गटारा वयर लादी घालून दिवपाक जाय. हाजें कारण कितें की लोकांक आपल्या घरा कडेन वचपाक रोड जाय न्ही आनी गाडी व्हरपाक जाय. जेन्ना पंचायत अशी करना तेन्ना लोक अशे माड कातरतात, भितर घालतात, कोण तरी माती घालता आनी हाजी देखरेख कोणी करप. खरें म्हणटा जाल्यार पंचायतीन हांगा पावसा पयलीं लक्ष दिवपाक जाय. कन्सर्न ऑथॉरिटी आसात तांणी लक्ष दिवपाक जाय पूण लक्ष कोण दिनात. त्याच बरोबर गांवचे लोक आसात तांणी बी कांय लोकांनी आपल्या एरियेक जे खंय पडटा तांणी मातशी जर गटार निवळ केली किंवा गटारान पडिल्ली चुट्टां काडून जर उडयत जाल्यार गटारां म्हणटा ती निवळ जावपाक शकतात आनी उरतात. पूण तशें कोण करनात. आतां तुमी मुद्दम पळयात ह्या गटारान सगळो पानां बिनां पडिल्ली आसात आनी हें उदक जवळ जवळ कुसपाक आयलां आनी हें उदक कुसलें की ऑटोमॅटीक हांगा जळारी जातल्यो आनी ह्या जळारी लागून डेंगू, मलेरिया सारके रोग जावपाक लागतात. तेन्ना प्रत्येकानी प्रिकॉशन घेवपाक जाय, पंचायतीन घेवपाक जाय, गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी बाकीची बॉडी आसता आनी घेवपाक जाय आनी लोकांनी घेतल्यारूच हें बरें उरपाचें. पूण एक गटारां बांदली म्हणून डेवलॉपमेंट म्हणनात. ही गटारां जी आसात ताजे प्रॉपर मॅनेज जावपाक जाय आनी ताजी निवळसाण दवरपाक जाय जाल्यारूच ही गटारां बांदून फायदो आसा. नाजाल्यार गटारां बांदून कांय फायदो ना अशें आतां लोक उलयतात. आनी त्याच बरोबर लोकांनी कन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन मागला की जातली बेगीन ही जी गटारां आसात ती निवळ करची आनी वेवस्थीत उदक समुद्राक लावन दिवचें म्हूण. इन गोवा खातीर दुशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.